नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. गोवा ऑनलायन पोर्टला वरवीं मेळपी सर्व्हिसिंग खातीर आतां फारीक करचे पडटले पयशे, म्हणटा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. एमपीटीच्या कोळशाच्या येरादारीक लागून मुरगांवांत जाता वाऱ्याचें प्रदूशण, अपघातांचें वाडलां प्रमाण. एमपीटीचेर कारवाय करत संकल्पाची मागणी. थिये रेल्वे स्टेशना वयल्यान दोन दुकानांनी शुक्रारा फातोडेर अचकीत घेतलो पेट. दुकानांतल्या सामानाचो जालो गोबर. सुमार 5 लाखांचें जालें लुकसाण. कुमारजुव्यां 3 भुरग्यांक बुडटना वाचोवपी अंकुर कुमार संजय प्रसाद हाचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलो सत्कार. कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणुकेंत जाता व्हडा प्रमाणात प्रदूशण, अतिक्रमणांय वाडल्यात. सरकारान हो प्रश्न करचो सुटावो, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलमावाची मागणी. आनी सेगीत 61 वर्सां सावन निर्भीड निष्पक्ष पत्रकारितेची सेवा करपी दैनिक गोमंतका गोंय विधानसभेन भेटयली परबी. सभाघरांत परबेचो थाराव जालो संमत. आतां खबरो विस्तारान. गोवा ऑनलायन वरवीं मेळपी सर्व्हिसिंग आतां शुल्क फारीक करचें पडटलें अशी म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तशेंच अर्ज करून लेगीत जल्माचो दाखलो वा हेर दाखले तशेंच गोवा ऑनलायन वरवीं मेळपी सेवा जर दिल्ल्या वेळांत मेळनात जाल्यार त्या त्या अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करतले अशी म्हायती मुख्यमंत्र्यान दिल्या. आमदार वेन्झी वेगस आनी ऑनलायन अर्ज करून लेगीत दाखले वेळार मेळना तशेंच कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्या कारणान ह्यो सर्व्हिसी वेळांत मेळपाक कळाव जाता अशें खासगी ठराव म्हणून सभाघराच्या लक्षांत हाडून दिल्लें. ते म्हणटा एक म्हयन्यान यो. कालीच एक इन्सिडंट व्हायरल जाल्लो. This is one particular topic, but there are several citizen चार्टरा प्रमाणे सेव्हरल सर्टिफिकेट्स आहा. नील इन्कमन्सी सर्टिफिकेट आहा 3 दिसांची, कंप्युटरायज्ड आहा जाल्यार 7 दिसांची नॉन कंप्युटरायज्ड आहा जाल्यार. So speaker sir, all these while सामान्य मनशाक डिजिटलायजेशन कोण दिल म्हूण आम सगळ्या सांगलो, पूण तें डिजिटलायजेशन म्हणजे कंप्युटराचें घायल म्हणटकीर कंप्युटर झूक कोण काण दिता ना. फाटल्यान तेका डेटा एंट्री करपाक मनिसूय जाय पडटाय, पूण ते मनीस स्टाफ आज पुसान तो स्टाफ शॉर्टेज आसता आनी त्या कंप्युटरा फाटल्यान डेटा एंट्री करपाक मनीस नाय म्हूण त्या कंप्युटरा आसून 3 दिसान प्रिंट आवट मेळपाक जाय, तो म्हयनो लागता. Speaker sir, Goa online portal, आमी गोवा ऑनलायन पोर्टल ह्या सर्विसीचेर 121 सर्विसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ऑनलायन दिता. आतां पर्यंत म्हाका दिसता record more than 21 lakh people have visited, म्हणजे एकटो 4 4 5 5 सर्विसीस ह्योय बी जे आसा पळय न्ही तांकां ऑनलायन हेज्या वयल्यान त्यो सर्विसीस सगळ्यो मेळ्ळ्या. आनी आतां रिसेंटली आमी एनावन्स केला त्या प्रमाणे it is an common citizen service centre J government of इंडियाची ऑलरेडी 471 आसा, भितरली 278 एक्टिवली काम करता. तेजेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो सगळ्यो सर्विसीस दिताल्यो. ताका गोवा ऑनलायनच्यो 121 सर्विसीस आमी कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर हांकां दिता. तेंची 471 सर्विसीस तेंची एक्टिवेट करपाक लायता आनी वयल्यान तांच्यांनी सगळ्यो सर्विसीस तांकां आमी आतां पयलीं गोवा ऑनलायनचे टोटल सर्विसीस फ्री मेळटाल्यो, आतां ताका प्रत्येकाक कितें तरी फीस मिनिमम चार्ज करपाचें. फाटलें 1.5 ते 2 वर्स सगळ्यो सर्विसीस फ्री दिताले, आतां ताका मिनिमम चार्ज करपाचें थारायलां 20 rupees something for the per certificate, कारण घरा कडेन बसून सगळें आमी फुकट दिता ते. आनी कॉमन जेच्या कडेन म्हणजे घरा कडेन जो करूंक शकना ताका कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटराचेर जर गेलो जाल्यार ती सर्वीस जी आसा ती कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटरा वयल्यानूय ताका एवेलेबल करून मेळटली. त्या खातीरय बी तांकां हॉनररी म्हणजे मिनिमम तेंच्यांनी जर म्हयन्यांक 250 सर्विसीस जर कंप्लीट केल्यो जाल्यार ताका ऑनरेरियम दिवपाचोय ठरयला. बिसायड्स that's CM ऑफिसांतल्यान आमी कॉल सेंटर सुरू करपाचें ठरयलां, जेणे करून तेज्यो ग्रिवेन्सीस आहा त्यो रिएड्रेसल त्या हेज्या वयल्यान केल्यो वयतल्यो. एमपीटीच्या कोळसो येरादारी खातीर प्रदूशण तशेंच अपघात जावपाचें प्रमाण वाडलां. एमपीटीन कोळसो येरादारी पयल्या नंबराच्या गेटीवेल्यान करता अशें सरकाराक सांगिल्लें, मात आतां 9 नंबराच्या गेटीवेल्यान कोळशाची येरादारी केल्ल्यान कोळशाची येरादारी आतां लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारांतल्यान जाता. तशेंच ह्या येरादारीक लागून व्हड अपघात जावपाक लागल्यात. एमपीटीचेर सरकारान खर कारवाय करची अशी मागणी मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकरान केली. ह्या विशयात मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लक्ष घालून प्रश्न सुटाव करपाचें आश्वासन दिलां. Fear and anxiety in the minds of people of Mormugao constituency with regards to movement of cargo vehicular traffic from gate number 9 at Mormugao port, as Mormugao Authority MPA failed to obey its own circular of movement of cargo vehicle traffic from gate number 1 instead of gate number 9, except during the stay of cruise vessel at the cruise terminal. The road from Mormugao port gate number 9 up to Sada junction passes through densely populated residential area and also accident prone stretch, thus risking lives of thousands of people with the movement of heavy traffic and to and fro. Further, there is a spillage of cargo which is causing severe dust pollution. MPA issued yet another circular with respect to dust supervision measures at the port of to mitigate the dust pollution. Again, MPT failed to comply with the circular by not checking on the cargo vehicles of its compliances on cargo spillage and also while handling at the port. I appeal to the government to kindly look into the matter urgently and take necessary measure to ensure that MPA compliant with the circular in this interest of public at large. Speaker sir, आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन डिस्कस जाल्या उपरांत तेंच्यांनी एक सर्क्युलर काडलेलो एमपीटीन कितें हेन फुडें जो कार्गो आसा तो गेट नंबर 1 ट्रान्सपोर्ट जातलो. बट आयज सर्क्युलर जो तेंच्यांनी स्वता काडलेलो आसा तोच सर्क्युलर ते फॉलो करना आनी सगलो कार्गो गेट नंबर 9 व्हरोन आख्खी ट्राफीक जाम आनी डस्ट पोल्युशन करपाक लागले आसा फ्रॉम आमचे IOC junction to Sada junction. जो एमपीटीन सर्क्युलर काडलेलो आसा गेट नंबर 1 आमी ट्रान्सपोर्ट करतले हे तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला गव्हर्मेंटाक, ते एश्युरन्स ते पाळना, तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन जावचे. त्याच प्रमाणे डस्ट पोल्युशनाक लागून तेंच्यांनी जे टायर हेच्या बाबतीनूय जो सर्क्युलर काडला तेजेरूय हेंच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेवपाची आसा आनी हेंच्यांनी हे पाळपाची गरज आसा. श्री युरी आलेमाव. स्पीकर सर, एकदा आफोवन हाडून हांव ते करपाक लायता. शुक्रारा फातोडेर थिये रेल्वे स्टेशना वयल्या 2 दुकानां कचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान एका दुकानांतलें पुराय सामान तशेंच पयशे लासून गोबर जाले, जाल्यार ताच्या कुशीक आशिल्लें दुसरें दुकान वाटोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश आयलें. उजो लागिल्ल्यान सुमार 5 लाखांचें लुकसाण जालें. अशा संकटा वेळार उजो पालोवपा खातीर लागपी यंत्रणा ह्या रेल्वे स्टेशनाच्या दुकानांचेर नाशिल्ल्याचें दिसून आयलां. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा तेंगेलें, कितें एग्जॅक्ट रिजन आहा तेमी फायंड आवट करपाक लागला. सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक आसा ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लागला. ते रिपोर्ट सांगतले तेमी, मागीर सांगतले तेमी. मिल्क पार्लर मिल्क प्रॉडक्ट आशिल्ले, लस्सी फ्लेवर्ड मिल्क तसले आशिल्ले. एक्झॅक्ट एक्झॅक्ट फॅन सगळे आशिल्ले. कितें फायंड आवट करपाक लागला, सांगपाक जायना ती. आतां कितल्यांक लागलो उजो? म्हाका हांव एक्चुअली मडगांव रावता. म्हाका अदमास 4 साडे पावणे चारांक अशें कॉल येयला आमच्या वेंडराचे कितें उज लागला. मागीर तांकां सगळें फायर ब्रिगेड आपयलें दिसता हांगा, थंय येवन सगळें काडून मागीर उजो हें जालें सगळें. मागीर सांजचे सकाळीं आमकां आपयलें हांगा इन्स्पेक्शनाक. हांव सकाळीं हांगा आयलें. कितलो लॉस जाला गो दिसता? लॉस आसतले 1-2-3 लाख लॉस जालें दिसता म्हाका. ते एक्झॅक्ट कावंट करपाक लागला कितें. कुमारजुंव्यां 3 भुरग्यांक बुडटना वाचोवपी अंकुर कुमार संजय प्रसाद हाचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सत्कार केलो. ताका 1 लाख रुपयाचें इनामूय दिलें. ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, अंकुराचो बापूय आनी आवय उपस्थित आशिल्ली. तशेंच कला आनी सांस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडे आनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान अंकुर कुमाराच्या ह्या धाडसा बद्दल ताचो सत्कार केला. अंकुर कुमार प्रसाद हाजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता, कारण कुंभारजुआ जो इन्सिडंट जालो त्या एका इन्सिडंसान हांव अर्जुन प्रसाद करेंगे. ह्या भुरग्यान 3 जाणांचो जीव वाटयलो, ताच्या खातीर गोंय सरकारच्या वतीन ताचें आमी अभिनंदन करपा खातीर हांगासर आपयल्लो. हांव आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात ह्या दोगांयनी मेळून ताचें खूब खूब सरकाराच्या वतीन अभिनंदन. ताका 1 लाख रुपयाचो चेकूय आमी अवॉर्ड स्वरुपात ताका दिल्लो आसा, ताचें अभिनंदन केलां. ताच्या सारकेल्या भुरग्याचें खरोखरूच तोखणाय करची की थोडी म्हणजे आपल्या जिवाची पर्वा न करता आपल्याक बारीक तरी पिवंक येतालो तितूंतल्यानूय वचून तेणी त्या 3 जाणांक वयर हाडले. वयर हाडले, एकट्याचे पोटांतलें उदकूय भायर काडलें. तेजे त्या खातीर खरोखरूच गोंय सरकारच्या वतीन ताजें खूब खूब अभिनंदन. आज एक धैर्यवान असो एक भुरगो ज्याणे 3 भुरग्यांचे जीव वाचयलो. त्या वेळाचेर म्हाका ही बातमी कळ्ळी तेन्ना इमिडिएटली गोंयच्या स्पिकराक सांगून ताच्या आजच्या हावसान कंग्रेच्युलेटरी मोशन सुद्दां हांवें मूव केल्लें आसा. अशे तरेचे भुरगे आज आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आज आमी गोंयकार म्हणटात तेद्या वेळाचेर हे भुरग्याचें सरनेम जर पळयलें जाल्यार कितें आहा, शेवट कोण कोणाक पावलो हेवूय लोकांनी प्रत्येकान आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांगा शेवट आमी भारतीय आसा हें पयलू जर आमी लक्षांत जर घेतलें जाल्यार ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आमी मूळ सुटाव्यो करपाक शकता. म्हणून हांव ह्या भुरग्याचें मना पासून अभिनंदन करता, ताका मुखावेल्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. हे दीस कॉरेज्माचे दीस म्हणून लॅन्थ सिजन म्हणटात आनी बायबलान एक कन्सेप्ट आहा फॉर गूड सेमेरिटन. गूड सेमेरिटन म्हणटा तो एक खंय येता जो मनीस जिवन राखता, जो साल्वार करता कोणाक आनी जिवनदान दिता परतें दुसरें, तें ताणें आज काम केल्लें आहा. So he bravery is of the highest order. He is a good Samaritan who has appeared on the scene because this is somehow it's a God-given power. And the circumstances were such that he had to show the courage to save people's lives. I think he will become a big man in future and we wish him all the very best. दैनिक गोमंतकान 61 वर्सां पुराय केल्ले खातीर आयज विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात गोमंतकाक परबी भेटोवपी थाराव मंजूर जाला. सभापती रमेश तवडकार हांणी ह्या थारावाची घोशणा केली, जाल्यार सभाघराच्या हेर वांगड्यांनी ह्या थारावाक मंजुरी दिल्या. विधानसभेत गोंयचे पयले मराठी दिसाळें आशिल्ल्या दैनिक गोमंतकान सदांच निर्भीड आनी निष्पक्ष पत्रकारिता केल्या अशें सभापती रमेश तवडकार हांणी ह्या वेळार म्हणलां. राज्याच्या एकवटीस, प्रगतीस आनी उदरगतीस योगदान दिवन 61 वर्सां यशस्वीपणान पुराय केल्ले खातीर तशेंच लोकशायेचो चवथो खांबो जावन जबाबदार आनी कटिबद्ध रितीन आपली भुमिका साकारपा खातीर हें सभागृह गोंयचें पयलें मराठी दिसाळें गोमंतक हांकां परबी भेटयता. गोमंतक वर्तमानपत्राक 61 वर्सां पूर्ण जावप ही एक वर्तमानपत्राच्या क्षेत्रांत खूब म्हत्वाची गजाल. गोमंतकान काम करपी लोकांक ती एक उज्ज्वल परंपरा म्हूण बरें दिसतालें. पत्रकारिते कडेन, मिडिया कडेन जे लोक गंभीरपणान पळयतात, एका ल्हानश्या राज्यान एक वर्तमानपत्र बऱ्या तेजान 61 वर्सां चलता ही खूब म्हत्वाची घडणूक अशें हांव मानता. ते दोन पैलू आसात. आमकांय बरें दिसप की आमी काम करतात एका बऱ्या वर्तमानपत्रान ताका 61 जाली आनी मिडियांतले लोकूय गंभीरपणान ह्या सगळ्या परिस्थितीचें अवलोकन करून म्हणटात वा गोमंतकान 61 वर्सां चलयलें वर्तमानपत्र आनी बरे तरेन चलयलें. त्या नदरेन हें खूब म्हत्वाचें आनी विधानसभेन असो ठराव येता हाकाय खूब म्हत्व आसा इतल्या खातीर, कारण विधानसभेन भितर एकमतान तो ठराव आयिल्लो आसता. आमी पळयला जेन्ना गोंय मुक्तीक 60 वर्सां जालीं तेन्ना गोंय सरकारान कांय एक वेंचीक अशा संस्थांचो आनी कंपन्यांचो सत्कार केलो, तातूंत गोमंतक आशिल्लो. त्या वेळार कोणा आमकां खबरच ना, अचानक आमकां एक दीस पयलीं फोन आयलो की तुमचो सन्मान जाता. तेन्नाय म्हाका ह्या सरकारा बद्दल एक अप्रूप दिशिल्लें, अशें कसलेंच लॉबींग करिनासतना ताणें आपलें जें पळय कितें राज्यान चलता ताचो परामर्श घेवन गोमंतकाक वेंचून काडिल्लें. गोमंतक हें वर्तमानपत्र आमी कित्याक वळखतात? बाल सातोस्कर पयले संपादक, त्या नंतर माधव गडकरी, आठवले, दत्ता सराफ अशे एक बरे तेजस्वी पत्रकारांची एक सामकी फळी गोमंतकान लोकांक दिली. लोकांक वर्तमानपत्र म्हळ्यार कितें तें खबर नाशिल्लें, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें तें खबर नाशिल्लें. तेन्नाच गोंय मुक्त जालें आनी 3 वर्सां भितर एक वर्तमानपत्र सुरू जाता आनी तें लोकांक लोकांचे अर्दान उबें रावता, लोकांचे प्रश्न मांडटा, सरकाराक सामके विरोधक म्हणून सरकाराचे अगेन्स्ट उबें रावता. एक तेवर परंपरा आशिल्ली, आज तशें जायना. आमी जाणात खूब मर्यादा पडल्यात, सरकार पक्षाक वर्तमानपत्र म्हळ्यार कशें जाय तेंय आमी जाणात. पूण ह्या सगळ्या उणिवांतल्यान एक धारदार लोकांक आवडीचें आनी लोकांच्या फाटल्यान उबें रावपी वर्तमानपत्र आमी दितात हें म्हाका खूब अप्रूप दिसता आनी म्हाका अभिमानाची गजाल दिसता. दैनिक गोमंतकान 61 वर्सां पूर्ण केली म्हणून आज विधानसभेत तांचो अभिनंदनाचो ठराव करप ही एक बरी गजाल. मिडियांतलो मनीस म्हणून हांव ताका येवकार दिता. गोंयच्या पत्रकारितेत गोमंतकान एक आपलें स्थान केलां, निर्माण केलां. गोमंतकाची जी भाशीक भुमिका आशिल्ली सुरवाती साकून ताजे विशीं आमच्या सारक्याचे कोंकणी मनशाचे मतभेद आसूं येता, नक्कीच आसात, पण पत्रकारितेंत जें गोमंतकाचें योगदान आसा, जी गोंयांतली पत्रकारिता जी घडत गेली लिबरेशना नंतर, तातूंत एडिटोरियली स्ट्रॉंग दुसऱ्या दिसा संपादकीय वाचूंक जाय गोमंतकाचें कितें आसा तें, आनी तातूंत चडशें करून जो मागास वर्ग जो उरलो म्हणजे जाका आमी मार्जिनलायज्ड कम्युनिटीज तांकां तांकां आवाज दिवपी हें वर्तमानपत्र. आयज गोमंतकाचो विधानसभेन कन्सिडर करपी एक ठराव पास जालो, बरी गोश्ट. 61 वर्सां खंयच्याय पेपरा खातीर म्हणजे खास करून मिडिया खातीर खूब मोठी गजाल आसा, कारण हें जें क्षेत्र आसा तें खूब डिफिकल्ट आसता. एक्चुली लोकांचो सपोर्ट जाय आसता आनी कॉन्स्टंट हो लोकांचो सपोर्ट मेळपाक जाय जाल्यारच हें पत्र वर्तमानपत्र चालू उरपाक शकता. आनी 61 वर्सां अशीं कितलींशींच वर्तमानपत्रां आयलीं आसतलीं गोंयांत आनी गेल्यांतूय बी. सो अजून पर्यंत हें टग धरून आसा आनी फक्त टगूच धरून रावना तर आयज तें वाडटा, ही बरी गोश्ट आसा. आनी गोमंतकान खास करून फाटल्या कांय वर्सां एक बरे बरे एक्सपेरिमेंट केल्ले आसा आनी मराठी पत्रकारिता भितर एक बरी भर घातिल्ली आसा. आनी खास करून हांव उल्लेख करीन पर्यावरणाचे विशय जे पयलीं मराठी पत्रकारितेन चड येनाशिल्ले ते आतां येवपाक लागल्या. लोकांक बारीक जे आर्टिसन आसा, बारीक जे आमचे आर्टिस्ट आसा तांकांय प्रमोशन मेळटा वेगवेगळ्या हातूंतल्यान. सो हें पत्रकारितेचें काम आसा. आनी त्या शिवाय गव्हर्मेंटाक धारे धरप, गव्हर्मेंटाक सदांच कॉर्नर करत रावप, ताजें एक्सपोज करप आनी लोकांचे प्रस्न मांडप हें खरें म्हणजे पत्रकारितेचें मेन काम आसा. आनी ते कांय प्रमाणान आपल्या लिमिटेशना भितर गोमंतक करता आनी बाकीच्या पत्र वर्तमानपत्रांनी करचें अशें म्हाका दिसता, एक पत्रकार म्हणून आनी एक नागरीक म्हणून. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमचो निरोप घेता. आनिकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.